वर्स 14 वर्सांत एक वनवास राम वनवासा गेल्लो अशें 14 वर्सां राम वनवासा रावलो पूण हें काम अजून स्टार्ट जावना. हातूंत गव्हर्मेंटान खंय तरी दखल घेवपाची गरज आसा. गेली सुमार 14 वर्सां खंय सावड्डे वाठारांत मायनिंग इंडस्ट्री बंद पडल्या, जाका लागून ट्रक मालक आसात तांचो उदरनिर्वाह करपाचो मार्ग बंद जावन ह्या लोकांक बरेच कश्ट घेवचे पडटा. सरकारान आमचो अंत पळोवचो न्ही, कित्येक घराब्यांचेर उपासमारीचे दीस आयल्यात. अशा वेळार डंप पॉलिसी सुरू करून ट्रक मालकांक रोजगार मेळवून दिवचो, अशी मागणी सावड्डे ट्रक ओनर्स असोसिएशनचे अध्यक्ष वल्लभ दळवी हांणी केल्या. आतां परते बी आमची जून म्हयन्याक खंय तरी मिटींग जाल्ली आनी मिटींग जावन लोकांनी कमिटी काडिल्ली आनी आज ही खंय तरी आमकां रजिस्ट्रेशन नंबर मेळिल्लो आसा. सो आमकां हांव लोकांचे पयलीं धन्यवाद करता, कारण सगळ्यांनी एकमतान ही निवड केल्ली आसा सगळ्याची. तुमी 7 कमिटीचे आमी मेंबर आसात. तेन्ना हांव लोकांचें वेलकम करता, तशें तुमच्या रिपोर्टराचें बी वेलकम करता. जेन्ना आमचे जे 13 वर्सां जालीं खंय तरी मायनींग हें बंद आसा, तेन्ना आमी आतां फुडले वर्स 14 वर्सांत एक वनवास राम वनवासा गेल्लो अशें 14 वर्सां राम वनवासा रावलो पूण हें काम अजून स्टार्ट जावना. हातूंत गव्हर्मेंटान खंय तरी दखल घेवपाची गरज आसा, कारण खंय तरी लोकांक काम ना जालां. हांगा आमी जवळ जवळ कितलींशीं वर्सां जालीं आतां हे लोक बेकार आसात. तेन्ना लोकांनी आपल्यालो पात्रांव आशिल्ले लोक ड्रायव्हर जाले. ताजे फाटल्यान आतां लोकांनी कामार सगळे आपल्याले काबार केल्ले आसात. तेन्ना लोकांची जमनीत परिस्थिती जाल्यार आमचो मायनिंगाचो बेल्ट जो आसा सावड्डेचो हो थोडोसो मायनिंगाचो बेल्ट आसा. तेन्ना खंय तरी हांगा गव्हर्मेंटान स्पेशल लक्ष दिवपाची गरज आसा. खंय तरी हे लोकप्रतिनिधीन मदीं पडून खंय तरी डम्प्स जे आसा ते आतां पयरूच एक मॅसेज आयला की ते ट्रेडर्साचे हे तांकां जून पर्यंत दिल्लो आसा 26. तेन्ना खंय तरी हे आतां हरशीं काम चालू जाता दिवाळी नंतर, पूण आज खंय तरी काम चालू जालें ना. पूण हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान मागता गव्हर्मेंटा कडेन, मुख्यमंत्र्या कडेन मागता की बेगींतल्या बेगीन डम्प्स चालू करचे. प्लस आमचे फॉर्मेलिटीची एक मायन आसा ती बी तिका इसी मेळिल्ली आसा. कित्याक लागून सद्या स्टार्ट जावना हें खबर ना, पूण आयडिया 2 म्हयन्या भितर ती स्टार्ट जातली. तेन्ना ती स्टार्ट जावन आमकां सगळ्या लोकांक काम हें गरजेचें आसा. आनी हांव मागता की हें काम बेगींतल्या बेगीन प्रायोरिटीचेर चालू करचें, कित्याक आज खंय तरी पयलीं काम चालू जावपाची गरज आसा. रेटीच्या विशया लागून आमी मुख्यमंत्र्या कडेन गेल्ले, तेन्ना खंय तरी आमच्या मुख्यमंत्र्यान हातूंत भितर इंटरफिरन्स करून खंय तरी स्टार्टींग दिवपाक आमदार आसतना 1-2 फावटी आमकां रेट वाडोवन दिल्लो. तेन्ना सिजागो हांव अध्यक्ष आशिल्लो तेन्ना, आनी खंय तरी लास्ट 2 वर्सां पयलीं यार्ड जो चालू जाल्लो तो कालिजान यार्ड चालू जाल्लो, होय लोकांक बरो पडिल्लो. पूण इन शॉर्ट टर्म खंय तरी तांचे फॉरेस्टाचे क्लियरन्सा लागून ते बंद पडिल्ले आसा. पूण इन प्रोसेस आसा की चालू जावपाचें. हांव ते मागता की तेंय बी बेगींतल्या बेगीन चालू करचें, ते लोकांक रिलीफ मेळटलो. आनी तूं म्हणटा तशें आमी सीएमा म्हऱ्याक आमी गेल्ले, सीएमान आमकां जे प्रमाणे आमी गेल्ले तो ताणें आमकां रेटीचो विशय म्हूण आनी कसलो एंटरटेन सदांच केला. आनी फाटले 2 वर्सां सुद्दां ते काली स्टार्ट जाल्ले तेन्नाय ताणें खंय तरी रेट वाडोवनूय हे काम स्टार्ट आमकां खंय तरी वाडोवन दिल्लें. पर टन पर किलोमिटर अशें ₹1-2 आनी वाडयल्लें. सो अजुनूय तरी तो रेट खूब वाडपाचो गरज आसा. वल्लभ, सरकार जे आसा भारतीय जनता पक्षाची सरकार जे अंत्योदय तत्वाचेर चलता हे ते सांगतात आनी डबल इंजीन सरकार म्हणटा. आमकां एक सांगात, तुमची एक तरी इंजीन चलपाक जाय. अंत्योदय तत्व म्हणटा ते आतां तुमी जालें म्हूण सांगता. अशी परिस्थिती निर्माण जाल्ली आसा की लोक खंय तरी बरे हाजेर आशिल्ले ते आज अंत्योदय तत्वाचेर पावल्या. कितें अशें हें आतां अशी आन्सर दिवची पडटा, कारण कित्याक हांव जर स्ट्रेट फॉरवर्ड इतलीं वर्सां निस्वार्थीपणान काम केल्लें आसा, तेन्ना ताका लागून आज हांव मागता की आमी अंत्योदय तत्वार पाविल्ले आसा. आनी हे सरकारान अंत पळोवचो न्ही, काम बेगींतल्या बेगीन अशें चालू करचें की सगळो मुवमेंट चालू करता आनी इतलें काम मेळचें जे कंटिन्युअसली काम चालू उरपाक जाय. तर आमी सावड्डे मतदारसंघाक भितर आसा आनी सावड्डे मतदारसंघाक जर पळयत जाल्यार मायनींग एरिया हो मतदारसंघ नोटेर आसलो. आनी ह्या मायनींग हितून भितर अनेक कंपनी ज्यो आसल्यो त्यो चलताल्यो आनी ह्या हितूंतल्यान उदरनिर्वाह म्हणटा तो प्रत्येकान हांगा ट्रक घेतले सावड्डे मतदारसंघा भितर. आनीक आपलो परिवार जो आसा किंवा उदरनिर्वाह जो आसा त्या ह्या ट्रकाच्या माध्यमांतल्यान जे ट्रक मालक आसा ते सोडटाले आनीक तेंचो परिवार जगतालो. आतां गेली 14 वर्सां पूर्ण जावपाक येयल्ली आसा. ही मायनींग बंद पडली कारण इलिगलिटी हे सगळे समोर हाडून ही मायनींग बंद पडल्यो आनी आयज पर्यंत 14 वर्सां जालीं ही मायनींग चलना. आनी हेजे खातीर ट्रक जे आसा ते कुसोन गेल्ले आसा. काही ट्रक जे चलता खंय खंय कामाक वयता ते आसा ते जे ड्रायव्हर सोडून पात्रांव गाडी चलयता आनी ह्या हितूंतल्यान आपलो खंय तरी एक बारीकसो वेवसाय जो करताले ते करता. आतां काही लोकांच्यो गाडी ज्यो आसा, काही पात्रांव जे आसा तेंच्यान गाडी आपली ज्यो आसा त्यो आमी म्हणटा तशें वयर लायल्या अशी पद्दतीन जाल्ले आसा.
उपासमारीची पाळी जी आसा ती सावड्डे मतदारसंघाच्या किंवा सांगे भागांक भितर ट्रक मालकांचे येयल्ले आसा आनी परत एकदां ही मायनींग सुरू जावपाक जाय किंवा ई ऑक्शन जें आसा तो लिलाव हे प्रोसिजर चालू जावन हेका ट्रकांक खंय तरी काम मेळपाचें हेचे खातीर जे ट्रक मालक आसा ते प्रयत्न करतात. ट्रक असोसिएशनाचे अध्यक्ष आसा वल्लभ दळवी हेणी आयज खास पत्रकार परिशद घेतली. तर ट्रक ओनर जे आसा हेंची एक मिटींग जाली आनी एक डिसिजन जालें की आमकां जाता तितले बेगीन सरकारान ई ऑक्शनाक तरी काम दिवचें, कारण खंय तरी एक लॉन जें आसा किंवा घरांतलें भांगर जें फायनान्स हितून भितर बँकांक भितर दवरलां तें सोडून काडपाक जाय. कारण जेन्ना बँकेक जे फायनान्स हें आसा मुथूट आसतलें किंवा बाकीचे हें आसा तितून हें गोल्ड दवरलें ते इंट्रस्ट जो आसा तो इंट्रस्ट वाडत वयता आनीक कांयक पात्रांव जे आसा ते भांगर सुद्दां सोडून हाडपाक शकना. असली परिस्थिती जी आसा ती सावड्डे मतदारसंघाची येयल्ली आसा. वल्लभ दळवीन क्लियर सांगलें आसा जाता तितले बेगीन सरकारान हेजेर खंय तरी एक एक्शन घेवन हो प्रोसिजर आसा ई ऑक्शनाचो फास्ट करचो आनीक लोकांक गाडयांक किंवा गाडयेच्या ओनराक खंय तरी एक राहत दिवची आनी ह्या हितूंतल्यान हें सगळें चल्लें आसा. आयज जर पळयत जाल्यार मार्केट सुद्दां कॉलेप्स जाल्लें आसा कुडचड्या वयलें, कारण एक टायम असो आसलो गजबजणारें हें मार्केट आयज खंय तरी थंड हितूंक पडलेलें आसा. कारण जेन्ना मायनींग चलताली तेन्ना आवटसायडर लोक जे आसले ते कामा खातीर गोंयांत येताले, रूम आसतले किंवा ड्रायव्हर आसतले किंवा गॅरेज आसतल्यो किंवा बाकीच्या बारीक बारीक जे शॉप ओनर किंवा बारीक गाडी घालून जे आपले धंदो करताले ते आयज खंय तरी बंद करून घरांत बसले आसा. कारण आनी एक कांयच ऑप्शन ना. ताका लागून हे आवटसायडर सुद्दां येयल्ले ते गांवांक गेल्ले आसा. हें जावपाक परत एकदां सुरळीतपणान हो जो वेवसाय आसा मायनिंगेचो जो तो चलपाक जाय हे एक मागणी आसा. आनीक आयज सरकारा कडेन उलो मारलो आसा, कारण अंत्योदय तत्वाचेर भाजप सरकार आनी डबल इंजीन ह्या हितूंतल्यान जे सरकार चलता ते सरकार आम जनतेचें आसा आनीक आम जनतेचो खंय तरी विचार करपाक जाय अशें वल्लभ दळवीन हेणी सांगलें आसा. आनी प्रत्येक ट्रक ओनर एक खंय तरी चिंतातूर जाल्ले आसा, चिंतेक पडले आसा कितें करपाचें. कारण ट्रक जेन्ना काडटा ते बँकेचे काडले आसा तेजो इंट्रस्ट प्लस हे इंट्रस्ट खंय तरी भरपा खातीर घरांतलें भांगर जें आसा बायल भुरग्यांक तें भांगर खंय तरी बँकेक दवरलें आसा तेजो इंट्रस्ट, हेजो भार जो आसा भडीमार जो आसा तो ह्या ट्रक मालकाचेर पडटा आनी हितूंतल्यान ट्रक मालक हे सफर जाल्ले आसा. ताका लागून जाता तितले बेगीन सरकारान ऑप्शन हाडचें आनीक ऑप्शन अशें दिवचें की ट्रक मालक खंय तरी आपल्या पोटाचो किंवा आपल्या परिवाराचो उदरनिर्वाह करपा खातीर तांकां आपल्या पांयाचेर उबी करून दिवचें. कारण ट्रक जेन्ना उबी करता तेन्ना आतां जे ट्रक सामके जर्जरीत जाल्ले आसा तांकां उबी करता 2-2.5 लाख जाय पडटा आनी हें काडटलें परत एकदां लोन काडचें पडटलें. आनी जर मायनींग सुरू जाता किंवा ई ऑक्शन सुरू जाता तें ई ऑक्शन 1 म्हयन्या पुरतें आसा. 1 म्हयन्याचें ई ऑक्शन जरी जालें जाल्यार जो माल वयता हेका तो माल वयता तो हेजो ट्रकाचो तो हप्तो किंवा ड्रायव्हराचो पात्रांव स्वता चलयता तो सुद्दां पेमेंट हो जावपाक जाय. हे सगळे सरासरी विचार करून सरकारान पावल उखलीचें अशी वल्लभ दळवी जो सावड्डे ट्रक असोसिएशनाचो अध्यक्ष आसा तेणी मागलें आसा. इन गुवाहाटी उदय देगेकर सावड्डे.